तुझी सुरशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागूंक आमकां आयकोर तुझा सोमेस्ताची दोहीन बागोय गरज आमची आयकोर तुझा सोमेस्ताची दोहीन बागोय गरज आमची तुझी सुरशी आयल्या दोनिया ओपूंक तुका मोयमारगां घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकुतीची घाल तूं नोदोर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकुतीची. आयचे या भोव पवित्रित्वेच्या दुसऱ्या नोवेनांत आमी मागुया आंतोनियो आनी कॅटी फेर्नांडीस आनी तांचे फामिली पासत दोनया देवान तांकां साबार देण्यांनी आनी आशिर्वादान भरूं कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी फावो करूं म्हणून तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागूंक लायला आयज जल्माचो दीस मनयता वेन्सिल फेर्नांडीस देवान ह्या आमच्या बाबाचेरूय आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं ताकाय कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी फावो करूं. ह्या नोवेनाच्या मिसांत सगल्या आमच्या फिरगोजकारा पासतूय आमी मागता घोडे घरांत रावून ह्या नोवेनाच्या मिसांत तुमी वांटो घेतात. दोरेकल्याक देवान राखची आनी सांबाळची आनी अदीक करून कोरोना व्हायरस पिडेंतली निवारची म्हणून आमचे मागणे. तशेंच परदेसांत आमचो लोक आसा तेय भाव भयणी पासत ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाव भयणीनो, आयज भोव पवित्रित्वेचे दुसरें नोवेन आनी आमी भावार्थान आनी मोगान हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन मागुया. खेरीत भाशेन कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टावतेल्या सगल्या आमच्या भाव भयणी पासत अदीक करून आमच्या फिरगोजकारा पासत ह्या पिडेच्या दुखाच्या आनी मरणाच्या काळांत आमी आसतना देव आमच्या सांगाता आसा. देव आमचे बरोबर हे पिडेंत वांटो घेता म्हणून उगडास दवरुया. आनी आमचे मागणे ह्या मिसांत देवाक मानता तसले जावूंक आमी सगलीं पातकी घोडे पिडेक लागून खूब आमी निराशी जाल्या. घोडे आमी रडत आसा. आमची घरची मेली. खूब आमी दुखी आसा. घोडे आमकां मागणें करूंक दिसना. आमचो भावार्थ पासून खूब उणो जाला. ह्या वेळार सगल्या पातकांची आमी दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवो. आमेन. Sumia kaku
Kakutko, Krista, Kakutko. Sumia, Kakutko, Sumia, Kakutko. प्रार्थुया. आमचे मागणे जोडक्रियाचे ह्या वेळार बाबार्थान आमी करुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या बापा, पास्कांची परब आमी समोरबून जाली. तातूंत आटापलेल्या पवित्र बुटांचो फोड आमच्या जिवितांत आनी दिसपोटे चालींत आमी दाखोवच्याक तुजी कृपा उदारपणी आमकां दी म्हणून मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. आमी रोमाक पावतोच एका खाजगी घरांत रावूंक पावलूक रोजा मेळ्ळी आनी ताका राखूंक एक शिपाई दवरलो. 3 दिसां उपरांत ताणें जुदेवाच्या मुखेल्यांक आपयले. ते एकठांय जातोच ताणें तांकां म्हणलें, भावांनो, आमच्या लोकाच्या आनी आमच्या पुर्वजांच्या रिती संवयाचेर आड हांवें कांयच करूंक ना. तरी जेरुजाल्यांत म्हाका कैदी केलो आनी रोमकाराच्या हातांत घालो. म्हजी चवकशी करतूच म्हजेर मरणाचें फर्मोण मारूंक म्हजें सोवें तांकां कांयच मेळूंक ना देखून ते म्हाका सोडूंक सोदताले. जुदेवांनी निशेध मारलो आनी जोरी म्हजे पोरजेचेर आड म्हजें कसलेंच घराणें नासलें तरी हांवें शेजाराक उलो मारचो पडलो. आनी हेच पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमचे कडेन उलोवंक म्हाका खुशी जाली, कित्याक इस्रायेलाच्या बोरवाश्यांक लागून ह्यो सांखळी हांव सोंसतां. 2 आख्खीं वर्सां पावलू भाड्याच्या घरांत रावलो. आपणाक मेळूंक येतालीं तितल्यांकूय तो बरे भाशेन घेतालो आनी काळजीदारपणान आनी कसलीच आळकोळ नासतना देवाचें राज परगडटालो आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशीं शिकवण दितालो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सगलीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सर्वेस्पोर स्वर्गार शिंवासनार बसला. ताचे दोळे प्रितुम्याचेर आसात. ताची बारीक नदर मनशां भुरग्यांक तपासून काडटा. सगलीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. बऱ्या तशेंच नश्ट्या मनशांक सर्वेस्पोर कोसाक लायता. जुलुमाचो मोग करतल्यांचो ताच्या काळजाक कांटाळो दिसता. सगलीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सर्वेस्पोर प्रमाणीकपण ताका मानता. प्रमाणीक मनशाक ताचें मुखामळ भोगूंक मेळटलें. सगलीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशाक सायबा तुजें मुखामळ भोगूंक मेळटलें.
Sorve spora, sorve spora, sorve spora sorizo. Sorve spora, sorve spora, sorve spora sorizo. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे सोरी स्वताचो ओतमो धाडटलो, तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. Sorve spora, sorve spora, sorve spora, sorve spora, sorve spora, sorve spora sorizo. Sorvespor तुमचे सोवेग आसू. तुमचे सोवे आसू. सुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोक वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पेद्रू परतलो आनी जेजूचो मोगाचो शीस आपणा फाटल्यान येतालो तो ताणें देखलो. ह्याच सिसान रात जेवणार जेजूच्या अर्द्याक तिंकून ताका म्हणलेलें, सायबा, तुजो घात घेतलो तो कोण? ताका देखलो तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सुमया, हाचें कितें? जेजून ताका म्हणलें, हांव येयसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? तूं म्हजे फाटल्यान ये. हो शीस मोरचो ना म्हूण भावा मदें खबर जाली. पूण तो मोरचो ना अशें जेजून पेद्रूक म्हणलें ना. बगोर, हांव येयसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां? होच शीस ह्या वस्तूंची गोवाय दिता. ताणेंच ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात आनी ताची गोवायकी खरी म्हूण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो आनिकूय जायत्यो वस्तू आसात. त्यो सगल्यो एकान एक बरोवन दवरलेल्यो जाल्यार बरोवंक पडटलीं आसलीं तीं पुस्तकां दवरून संवसार लेगून पावचो नासलो म्हूण म्हाका दिसता. जेजू क्रिस्ताचें शोक वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मोगाड भाव भयणीनो, एका गांवांत एक मरण आसलें. टोनी नांवाचो हो मनीस मेलोलो पादविगारान. ताचे मरणाचें मीस केलें इगोर्जेंत आनी उपरांत सिमेत्रीन ते गेले. काशांव सिमेत्रीन फोंडान घातलो तेन्ना मातसो गोडबोड जालो. लोकां मदें बोडबोड जालो, कोफरारी मदें गोडबोड जालो. टोणेची तकली खंयचे वाटेन आसा, वयल्यांत आसा, सकयल्यांत आसा, दाव्यांत आसा, उजव्यांत आसा, असो गोडबोड जालो. आनी शेवटी कोफरारीच्या मनशान जाणेन फोंडांत काशांव देंवयल्लो ताणें पादविगाराक विचारलें, फादर, आमी नको टोणेची तकली खंयचे वाटेन आसा ती, ते वाटेन आसा, हे वाटेन आसा, आमकां खबर ना. तूं सांग आतां कितें करपाचें, काशांव उकोडपाचो, खंयचे वाटेन तकली आसा ती आमी नकडो. आनी असले वेळार पादविगारान सांगलें, टोनी एक बरो मनीस आसलो, सदां सेवा चाकरी करतालो, गरजेवंतांक पावतालो. आनी हे भाशेन टोणी आपलें जिवीत बरे भाशेन जियेला. असोकताय दर एका मनशाची आसताच. आपल्या जिवितांत तो चुकलाय आसतलो, पूण
जिवो आसतना जायते बरें ताणें केलां. एकाच उतरान ताची तोकली जेजू वाटेन आसली. सदांच जेजूचें मन ताच्या मनांत आसलें. आनी ह्या पासत आतां ताची तोकली खंयचेय वाटेन घालात, परवा ना. तो जेजू सांगाता आसा. खंयचेय वाटेन ताची तोकली घालात. भाव भयणीनो, ही जाली जी तोणीच्या जिविताची काणी, खरी काणी, खरें जिवीत ताचें सेवे चाकरेचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां खबर मेवता जेजूक प्रश्न कोत्ता पेद्रू प्रश्न कोत्ता हो, सायबा हाचें कितें सोमिया हाचें कितें, जुवांवा विशीं हो प्रश्न हाचें कितें. आनी जेजू ताका म्हणटा, हांव येसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां. पेद्रू हो प्रश्न कित्याक विचारता काय, कित्याक जुवांव पेद्रूचो बरो इश्ट आसलो. आमी जाणो जेजू जुवांवाचो खूब मोग करी, मोगाचो शिस्त आसलो. पूण जेजूची ओळख जावचे आदीं जुवांव आनी पेद्रू बरे इश्ट आसले. घोडे वाटेर केन्नाय एकठांय आसतना पेद्रूक जुवान म्हटलेलें जायत आपलें कितें जातलें. तूंच विचार जेजूक. जेजू ताचो मोगाचो इश्ट आसलो म्हणटकूच आमच्या मोगाच्या कडेन आमी कसलेय प्रश्न विचारिना. घोडे आमकां भिरांत दिसता, हो म्हजो मोगाचो रागार जायत. घोडे ताका आनी कितें वायट दिसत, ह्या खातीर घोडे जुवांवान हो प्रश्न जेजूक विचारूंक ना. पेद्रू विचारता. कित्याक गाय अशें घडलें? पेद्रू कित्याक फुडें सरलो गाय? पेद्रू जुवांवाक खूब लागीं आसलो. पूण ताचे परस पेद्रू जेजूकूय खूब लागीं आसलो. आनी खातीर पेद्रू काळजीदारपण घेता आनी प्रश्न विचारता. आनी जेजू ताका कसो जबाब दिता तेंय आमी आयकलां. हांव येसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां. जेजूक नाका आसलें जुवांवाचो वावर कितें तें पेद्रून जाणा जालेलें. घोडे पेद्रूक जेजून सगलें सांगलेलें जुवांवा विशीं जाल्यार पेद्रूक घोडे मातशी जेलसी जायत, रागार जावपाचो. जुवांवाक बरीं कामां दिल्यांत, म्हाका बरीं दिवंक ना. जुवांवाचें काम बरें आसा, म्हजें काम तितलें बरें ना, अशें दिसत आसलें. दिसता मनीस कशें. देवाक खबर आसा खंयचो वावर कोणाच्यान करूंक जाता पळय तो. आनी त्या प्रमाणे आमी जाणाव जेजून आपल्या शिसांक आपयले. जेजूची उतरां खरें म्हटल्यार दुसऱ्या शिसांक आनी पेद्रूकूय सजमोक ना. पेद्रूक सजमोक ना. हांव येसोर तो रावलोलो म्हाका जाय जाल्यार तुका कित्याक पडलां. जेजून ताका जबाब दिल्लो. जेन्ना पेद्रून ताका विचारलेलें, सोमिया हाचें कितें. थोडी सजमली जुवांव केन्नाच मरचो ना म्हणून. आनी आमी जाणाव जुवांव ताका एकल्याकूच मारतीपण मेळूंक ना, ताका मारूंक ना जिवेशी. ही डायड ए नॅचरल डेथ. जाणटेपणार तो मेलो. थोडी सजमली जुवांव जेजू परतून पुऱ्यान जिवो उरतलो. पूण ना, भाग्योन जुवांवूच गोवायकी दिता. तुमी सोम्याची उतरां सारकी सजमूंक ना. बाबडीनो, ह्या पिडेच्या काळांत जेजू कितें करता काय? आपल्या पाटलावदारांक तो पाठयता. ह्या जुवांवाच्या वावरा विशीं तुका चड म्हायती दिवपाची गरज ना. जेजून कितें म्हटलें काय पेद्रूक? फुडें म्हटलें, तूं म्हजे फाटल्यान ये, म्हजो पाटलाव कर. खरें म्हटल्यार जेजूचो पाटलाव पेद्रून केल्लो आमकां खबर आसा. गालिल्याचे शिमेर आसतना आंद्रे आनी पेद्रू झाडां मारताले. जेजून तांकां म्हटलेलें, म्हजे फाटल्यान येयात, हांव तुमकां मनशांक धरता तसलें खारबी जायशें करतलो. तशेंच जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव तांकांय म्हटलेलें, म्हजे फाटल्यान येयात, म्हजो पाटलाव करात, म्हजो वावर करात. तशेंच आमकां मेवता जायते आनीक मनीस. मातयेव 2 वसुदार
ताणेनूय जेजूचो पाटलाव केल्लो. जाक्यो झाडार आसलो, जेजून ताका म्हटलें, जाक्यो बेगीन देंवून ये. आनी जाक्योवान जेजूचो पाटलाव केलो. जेजूचो पाटलाव करता ताका जायतें कितें बरें रावता. जेजूचो खरो पाटलाव करता ताच्या जिवितांत जायतें बरेंपण आसा. मोगाड भाव भयणीनो, ह्या पिडेच्या काळांत खरेंच आमच्यान जेजूचो सारको पाटलाव करूंक जायना. आमी खूब निराशी. आमकां पिडा जाल्या घोडे घरची आमची पिडेंत आसली, घोडे ताका ती पिडा लागली. कोणाक पिडा ही नाका, कोवीड-19 पिडा कोणाक नाका. पूण आमचो घरचो पिडेंत एक सांपडलो, घरा आयलो. घोडे ताका लागून ही पिडा म्हाका लागली. हांव ताका गुन्यांवकार कोत्तां. खरें म्हटल्यार ही पिडेंत हो बाबडे साल्वार जालें, पूण ताका हांव गुन्यांवकार कोत्तां, ताचो जीव हांव खातां. तुका लागून हें घडलें, तुका हें लागून घडलें, तुका लागून ही पिडा म्हाकाय आयली. हे पिडेंत घोडे आमची भाव भयण मरोंक ना, देवाक आर्गां. पूण आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या रागान ह्या मनशाक आमी घोडे जिवेशी मारता. घोडे पिडेंत आयज जायतीं जाणां कश्ट वतात, तांकां आमी आदार दिना. घोडे आमची शेजारी, आमकांय पिडा लागत म्हूण भियेता हांव. भिवोंक जाय, पूण पयसल्यार सोशल डिस्टन्सींग करून जाता तितलो आदार, घडटा तितलो आदार दिल्यार ही पिडा लागना हें खबर आसा आमकां. आमी खरेंच जेजूचो पाटलाव करता काय ह्या पिडेच्या काळांत, ह्या भिरांतीच्या काळांत, ह्या मरणाच्या काळांत आमी तयार आसा काय जेजूची खरी पाटलावदारां जावंक आसात काय. भाव भयणीनो, ही पिडा इतली आसतना आमचो जेजू खंय आसा काय. ल्हानशी कविता हांवें बरयल्या, ती वाचता. जेजू खंय गेला, खंय आसा, कितें करता. जेजू दोतोराच्या रुपांत हॉस्पिटलांत गेला, पिडेवंतांक हात लायता आनी बरी करता. जेजू नर्सीच्या रुपांत पिडेवंतांक वखदां दिता, ऑक्सिजन सिलिंडर लायता. जेजू खंय गेला, जेजू खंय आसा, कितें करता. जेजू हॉस्पिटला भायर रावता, घरच्याच्या रुपान मोगान रावता. पिडेवंतांक गरजेच्यो वस्तू घेवन थंय तो गेला, हॉस्पिटला भायर रावता. जेजू पुलिसाच्या रुपांत आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळटा आनी सगल्यांची राखण करूंक वावुरता. जेजू खंय गेला, जेजू खंय आसा, जेजू कितें करता. जेजू एम्ब्युलन्स ड्रायव्हराच्या रुपांत पिडेस्तांक हॉस्पिटलांत पावयता. जेजू ड्रायव्हराच्या रुपांत मेलेल्यांच्यो कुडी निमाणी रीत पाडूंक जाग्यार पावयता. जेजू खंय गेला, खंय आसा, कितें करता. जेजू फुकट जेवण दिता. मनशाच्या रुपान पिडेस्तांची भूक मारता, फुकट भूक मारता. जेजू MLA, मंत्री, सरपंच, पंच, कावन्सिलराच्या रुपान, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्रीच्या रुपान पिडेवंतांक जाता तितलो आदार दिता. पिडेवंतांक सेवा दिवंक वावुरता. जेजू खंय गेला, खंय आसा, कितें करता. जेजू पाद्री माद्रीच्या रुपान आनी हेर भावार्थ्यांच्या रुपान मागणें करता पिडेस्तां खातीर, मेलेल्यांक मातयेक लायता. जेजू खंय गेला, खंय आसा, कितें करता. जेजू गेला, एकसुरी आसात तांकां बुजवण दिवंक. जेजू गेला, एकलीं आसात तांचे कडेन उलोवंक. जेजू खंय गेला, खंय आसा, कितें करता. जेजू मेलेल्यांक साशणाचें जिवीत दिता. जेजू मेलेल्यांक सर्गेच्या राज्यांत घेता. जेजू रोडटेल्या बरोबर आसा. घरांत मरण जालेल्या घरच्यां बरोबर जेजू आसा. जेजू खंय आसा, खंय गेला, कितें करता. भाव भयणीनो, आमी तर खरींच जेजूची पाटलावदारां जाल्यार आमी खेरीत भाशेन गरजेक आकांताक सांपडलेल्यांक पावुया. जाता तितली आमची सेवा दिता आसतना आमचोय जीव राखुया, सांबाळुया. कसो राखचो, कितें करचें, जायतें
आमचे कडेन ज्ञान आसा, इन्फॉर्मेशन आमकां मेळलेलें आसा, आमच्या मोबायलार आमकां मेळटा. पवित्रित्वी म्हटल्यार आख्खे मनीसकूड. पवित्रित्वी म्हटल्यार आख्खे मनीसकूड. कित्याक देव मनशा रुपान वावुरता. देव मनशा रुपांत आसा. पवित्रित्वी मनशा सरशिली पयस ना. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोच म्हटल्यार पवित्रित्वी न्हय. पवित्रित्वी म्हटल्यार देव आनी मनीस एकठांय. हेंच जावन आसा देवपणाचें आनी मनीसपणाचें जिवीत. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटा देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. पवित्रित्वेचो दुसरो जोड. देवान आमकां आपल्या सारक्याची रचलेलीं आसात, आपल्या रुपाची, आपल्या सारक्याची अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. तशें तर देव मनशाच्या रुपानूय कश्ट वता. देवूय मनशाच्या रुपान कश्ट वता. ह्या देवाक आमी देव जावुया. ह्या देवा बरोबर आमी हे पिडेक फुडो करुया. देव आमच्या सांगात आसा. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो पवित्रित्वी आमच्या सांगात आसा. भेटोयतावी आमची दाना तेच बरोबर आमची चिंतना मानता दोस्ती वरदाना बदल सोम्या आमची Mantatusli Urvordana Bodol somia amshi ibona Ditau tuka fula fora Bodol amshi shetka odik fora magtawami tuji bara. म्हज्या बाबुडीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवूं. सर्गींच्या बापा, पवित्र आत्मो आमच्या पातकांचें बोगसोणें देखून नितोड काळजान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक धाड म्हणून मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काडी आनी सर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशी ताणेन केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povid, povid, povid,
Dolbarazo sorves por tu Zorgani संसार बोला तुझ्या मोयबोबा मुसर्गी तुका सोय सोय Sorves borace navi Eta taka zoy Musorgi tuka soy soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबाडताचो गोट पोर गोटुया तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोरवोंडारा आमची सोरवोड बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुदीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पोती भाग्योन तुजे भाग्योन धरून दुता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत सगल्या भक्तां बरोबर भाग्योन तुजे वजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गवूंक आमकां फावो कर तेच क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशनाक Amen.
खेरीत वावरा खातीर जेजू आपल्या शिसांक विचून काडले. आमी सगलीं बावतिजमा वरवीं विचून काडलेलीं. आनी सेवा चाकरी म्हटल्यार आमचें व्हडलें काम. जे ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भणीक तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मातेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजू अशें म्हणटा. तशें तर खरी जेजूची पाटलावदार आमी कशी ह्या पिडेच्या काळांत जियोंक जेजूची कृपा आमकां ताच्याच मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुट्टी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया. देवाचे शेळे, देवाचे शेळे, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत देवाचे शेळे, देवाचे शेळे, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत देवाचे शेळे, देवाचे शेळे, संसाराचे पाप काटोले. आमकां शांती, आमकां शांती दी, शांती दी. हो तो जेजू आमची आयज पासून सेवा चाकरी करता. ह्या जेजूची देख आमी घेवन ताच्या जेवणांत वांटो घेवन ताचेच घोटायेन आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करतात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu, म्हाका तुमची गरज. सुखे सोमनीक सोशें उदक, उज्या दिव्या पडबिसलेचे, यंत्रांक चलून बळुबेचे. तुजे बोकून मागनाची दी, ना बोड जेसू आनी पदवी. तुजे बोगोन मागनाची दी, ना बोड जेसू आनी पदवी.
ठेवूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाड बापा, आमच्या मागण्याक दयेन कान दी. आदल्यो रिती संपवून सोडवणदाराच्या नव्या संस्कारांनी वांटो घेवंक तुवें आमकां पावयल्याय. तेच परी पोरण्या जिविताक पाठ करून तुज्या आत्म्यान पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती करूंक आमकां निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात. ह्या पिडेच्या काळांत, ह्या निराशीपणाच्या दुखाच्या काळांत, मरणाच्या काळांत गरजेक आकांताक सांपडलेल्यांची सेवा करूंक, तांची चाकरी करूंक, तांकां जाता तितलो आदार दिवंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्वर्ग आनी संसार एक सामुदी, तुझी महिमा वंदुदी. तुका तोरा उलासुदी, boba givo trindade.